प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात माये मोगाचो येवकार। हांव गौतमी कारबोडकार। सुरवेक मुखेल खबरो। रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे सुप्रीमो मनोज परब हांणी सक्रिय राजकारणाचो पक्ष अध्यक्षपदाचे आनी पक्षाचे संस्थापक वांगडी पदाचो दिलो राजीनामो। नासनोडा 17 वर्साची चली मृत अवस्थेत घरात सापडिल्ल्यान गावात कुटुंबाचे दुखाचे सावट पसरला। पोलीस तपास चालू आशिल्ल्यान कारण अजून कळल्ले ना। पोंसुले उजगावात सांडपाण्याचे उदक भरिल्ल्यान पिवपाच्या उदकाचे बायक दुशीतायेपासून वाटोवपाचो उलो थळाव्या लोकांनी केला। आनी आतां खबरो विस्तारान। गोंयांतल्या व्हड राजकीय घडणुकेत रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे संस्थापक अध्यक्ष मनोज परब हांणी पत्रकार परिशद वेळार सक्रिय राजकारणाचो राजीनामो दिल्ल्याची घोषणा केली। परब हांणी पक्ष अध्यक्षपदाचो पद सोडले आनी पक्षाच्या संस्थापक वांगडी पदाचो राजीनामो दिलो। पक्षांतल्यान संघटने भितर चालू आशिल्ले मतभेद आनी अंतर्गत वाद जाल्या उपरांत आपूण हो निर्णय घेता अशें मनोज परब हांणी सांगलें। आता ही असो टाइम सध्या येयल्लो आसा आनी असो टाइम सध्या पावल्लो आसा की हे आयज खंय तरी जे रेव्होल्युशन आमी चालू केल्ले ते आयज जर आमी पळयत जाल्यार एक पॉलिटिकल वेन ते फुडें वयता। इंटरनल पॉलिटिक्स जे आमी केन्ना चिंतूंक नासले आमच्या पार्टी भितर जातली म्हणून, हे रेव्होल्युशना भितर जातले म्हणून इंटरनल पॉलिटिक्स चालू जाले। पावराक लागून ग्रीड चालू जाली, इंडिव्हिज्युअल सेंट्रीक पॉलिटिक्स चालू जाले आनी ह्या रेव्होल्युशनान एक फिल्टर लागपाक लागलो। मोस्ट हर्टिंग की हे रेव्होल्युशन जे आमी चालू केल्ले ते रेव्होल्युशन आनी पार्टी स्प्लिट करपाक आमच्याच भुरग्यांनी, आमचे जेंका हांव रेव्होल्युशनरी म्हणटालो तेंच्यांनीच मिटींग घेतली आनी पार्टीच्या अगेन्स्ट कॉन्स्पिरेसी जाली। दॅट वॉज मोस्ट हर्टिंग पार्ट। हेच्या पयलीं लोक आमकां कितें म्हणटाले, ऑपोजिशन आमकां कितें म्हणटाले, हे सगळे गजाली आमी फियरलेसली फेस करताले। हांवूय फेस करतालो, आमची पार्टी फेस करताली। पूण ज्या दिसा ही मिटींग जाली, ज्या दिसा पार्टी टेक ओव्हर करपाचें डिस्कशन जालें आनी अशें ना की कोण भायल्यान येवन गेले, नॉन एक्टिव्ह आसले ते एक्टिव्ह जाले थोडे, बट आमचेच पार्टीचे जेंका हांव रेव्होल्युशनरी म्हणटालो ते मिटिंगेक रावन पार्टी कोर्टान व्हरपाची, पार्टी स्प्लिट करपाची, पार्टी टेक ओव्हर करपाची, लिडरशिप चेंज करपाची, सीईसी चेंज करपाची, असले सगळे डिस्कशन जाले जे म्हाज्या तरी मनान खूब लागले। आनी हेच्या पयलीं फाटलीं 3 वर्सां आमी इंटरनली, हांव तरी खूब इंटरनली सोंसून आसा। म्हणजे जे म्हाजेर येताले एवरी टायम तुमी पळयला कितें जालें जाल्यार फंड्स कितें जालें जाल्यार मनोजाक ब्लेम, अलायन्स कितें जालें जाल्यार मनोजाक ब्लेम, आनी कितें उलयलो जाल्यार मनोजाक ब्लेम, हे सगळें इंटरनली म्हाका म्हाज्या कडेन जातालें। तो मेरेन म्हाका काय प्रॉब्लम नासले इंटरनली कितें कोणा कडेन रडप, कोणाक सांगप, कोणाक रिक्वेस्ट करप, कोणाक प्लीड करप, कोणा कडेन भीक मागप, हे सगळें इंटरनली हांव करतालो आनी ते जाताले। बट जेन्ना ते पार्टेचेर येयले, जेन्ना हांगा पार्टेक येवन एक ब्लॉक येता, एक पार्टेक डिसरिस्पेक्ट करता, पार्टीच्या लिडरशिपीक डिसरिस्पेक्ट करता, पार्टीच्या व्हॅल्यू आसा तेंका डिसरिस्पेक्ट करता, पार्टीचो जो सॅक्रिफायस आसा तेका डिसरिस्पेक्ट करता आनी इंडिव्हिज्युअलिस्टीक पावराचे एक एक्झिस्टन्स आसा पार्टीन म्हणून एक दाखोवपाचो प्रयत्न करता, तेन्ना म्हाका दिसलें की हांव ओगी रावपाक शकना। कित्याक फाटली 3-4 वर्सां हांव खूब ओगी रावलो। जे डिसिजन्स, टफ कॉल्स हांवें घेवपाक जे आसले पार्टेक लागून ते हांवें घेवंक ना। रिजन्स भरपूर आसा, इमोशनल जावन आमचेच भुरगे म्हणून सुदारतले, चूक जाले
जातले सगळे सारखें, कितें एक्शन घेतले, कितें डिसिजन घेतले जाल्यार खंय तरी पार्टीक डॅमेज जावपाक शकता. हे सगळे विचार करून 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 हे सगळे गजाली पोटान दवरून खूब वर्सां जाली. बट फायनली पार्टीचेर येयले, आमच्या सीईसीचेर येयले, पार्टीच्या ऑर्गनायझेशनाचेर येयले आनी इंटरनल पॉलिटिक्स ह्या लेवलाचेर पावली की पार्टी स्प्लीट करपाची, टेक ओव्हर करपाची, कोर्टान व्हरपाची. तेन्ना म्हाका कंट्रोल जावना. पूण हे सगळे जेन्ना जाताले तेन्ना मनाक वायट दिसताले की जे आमी कितें सुरू केल्लें तें आतां एक पॉलिटिक्स जालां आनी इंटरनली खूब डॅमेज आमकां जायत आसा. हांव जाय जाल्यार अजुनूय तें पॉलिटिक्स करपाक शकता. जर हांव आरजी येदी व्हडली उबी करपाक शकता शुन्यांतल्यान जाल्यार तेंय करपाक शकता, ग्रुपिजम करपाक शकता, इंटरनल पॉलिटिक्स करपाक शकता. आनी जे पॉलिटिक्स करपाक आतां पॉलिटिकल सिस्टमान रावपाक जें कितें करपाक जाय सगळे गजाली करपाक हांव केपेबल आसा. बट म्हाजो इनर वॉयस म्हाका अजिबात ते परमिशन दिना ते करपाक. म्हाका खंयच्यानूच ते मोटिवेशन मेळना ते करपाक आनी त्या रितीन ते फुडें व्हरपाक. कित्याक जे प्युअरस्ट फॉर्मान आसले ते प्युअरस्ट फॉर्मानूच आसपाक जाय अशी म्हाजी इच्छा आसली. बट म्हाजे इच्छे प्रमाणे सगळें जावपाक शकना, चलपाक शकना. सो आयज हांव पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तुमी आमकां स्पेशली म्हाका जो सपोर्ट दिलो, तेंको दिलो आनी हें रेव्होल्युशन फुडें व्हरपाक आमकां हातभार लायलो. हांव सगळ्यांक सांगपाक नांवां घेवपाक शकना. बट जो कोण ह्या रेव्होल्युशनान म्हाज्या उतराक लागून येयलो, म्हाज्या उतराक लागून रावलो, तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. ते मागीर फंडींग दिवपाक जावं ना जाल्यार ग्रावंडाचेर काम करपाक जावं, स्वताचेर केसीस घेवपाक जावं ना जाल्यार ह्या सिस्टमाक चॅलेंज करपाक जावं ना जाल्यार कसल्याय बाबतींत प्रेयर करपाक जावं ना जाल्यार ब्लेसिंग दिवपाक जाय आमकां लागून देवा कडेन मागणें करपाक जावं, प्रत्येक गजालीक जे कोण आमकां आमच्या वांगडा आसले आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव इतलेंच तुमकां सांगपाक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला की आयज हांव पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून रेजिग्नेशन दिता, पार्टीचो फाउंडर मेंबर म्हणूनय रेजिग्नेशन दिता आनी हांव म्हाजें पॉलिटिकल लायफ हे फीट करता. नासनोडा घटणुकेत 17 वर्षाची चली मृत अवस्थेत आपल्याच घरात आपल्याच कुडीत दनपारा 3:30 ते 4 दरम्यान चलयेचे आईन दार उगडून पयले उपरांत ही गजाल लक्षात आयली. हाचे कारण अजून कळिल्लें ना. शेजारी सांगता त्या प्रमाण त्यांची फॅमिली एक चली आई बाबा दोगी जाणां नोकरी करतात आनी स्कुलाक सुट्टी पडिल्ल्यान ती चली घरात आसताले. ते शिक्षणात बरे मार्क घेताले. ताचो हेर गजालींचेर दुबाव आसपाक शकना आनी CCTV लायिल्ल्यान पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाण त्या वेळार कोण घरात येयलो तो दिसना. फुडलो तपास चालू आशिल्ल्यान मागीरूच हे घडणुकीचे सत कळटलें अशें सर्वेश रायकरान सांगलें. आयज एक व्हडलो एक इन्सिडंट घडलेलो आसा, एक ट्रेजेडी जाल्ली आसा आमच्या गांवचो. आनी आमच्या गांवचो एक मित्र तेजी चली 17 वर्साची ती कालूच तेजें मरण जाल्लें आसा, सस्पिशियस मॅनरान जाल्लें आसा. जे घरान ते एकलेच आसले आनी तेजो बापूय आमचो मित्र नारायण परब तो GMCन कामाक आसता, तो कामाक गेल्लो. तशीच तेजी बायलूय कामाक गेल्ली आनी चली घरान एकलीच आसली. तर दनपारां 2 सुमार तेंच्यांनी फोन केल्लो तेका, पण फोन घेवंक ना. तेज्या उपरांत परतो 3:30 सुमार तेंच्यांनी फोन केलो. तर फोन घेयना म्हणून डावट पडलो म्हणून तेजी चलयेची आवय घरा येयली. तेन्ना घरा येवन पळयत जाल्यार ते बॅडीर अशें मृत्य अवस्थेंत तांकां मेळ्ळें. आनी आजून तेज्या उपरांत सांजची मागीर बॉडी GMCन हेका पोस्टमॉर्टमाक व्हेल्ली. तेज्या उपरांत आयज बॉडी हँडओवर जाल्ली आसा. आजून रिपोर्ट आमकां मेळूंक ना, एक्झॅक्ट कॉज ऑफ डेथ आमकां कळुल्लें ना आजून. पण आजून पासून कितें तें आजून सारकें कारण आमकां कळना. आतां बॉडी ऑलरेडी हाडलेली आसा, फॅमिलीक दिल्ली आसा, हँडओवर केल्ली आसा. सो सगळे आमी हांगा तेंच्या घरा कडेन जमलेले आसा. तर चली आमी इतले ल्हानपणासान ते चलयेक पळयल्लें आसा. एक बरें स्वभावाचें भुरगें आनी सदांच चलतना अशी मान सकयल घालून चलताले. खूब दुख्ख जाता आमकां आयज अशे तरेन तेजें मरण जाल्लें आसा भुरग्याचें. आनी सांगपाचें म्हणल्यार भुरगें तें बरें शिक्षणाकूय बरें आसलें. अंदू 12वेक आसलें तें
आनी बरें शिकताले. बापायक खूब तेजी चेडवा बद्दल अपुर्बाय आसली, खूब तो केअर घेतालो चेडवाचो. आनी आयज अशें घडलेलें आसा, खूब दुख्ख जाता सांगपाक, कित्याक तो बरो आमचो एक मित्र जावन आसा आनी एकूच तेजे भुरगें जावन आसा, तें आयज ना जाल्लें आसा. कितें म्हणटा सस्पिशियस म्हणजे तशें आमी सांगू शकना, पण ते सस्पिशियस आतां एक कितें तरी दुबाव आसा, कित्याक हांगा खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां चालू आसात आनी हांगा भायले खुबशे लेबर हांगा काम करतात आनी तितून असो दुबाव जाता. पण आमी तशें उलोवंक शकना, कित्याक पोस्टमॉर्टमाचो रिपोर्ट येयल्या उपरांत कितें ते खरें ते फॅक्ट भायर सरतलो. सो तशें आमी सांगू शकना. पण भुरग्याचो एक बरो नेचर आसलो. आयज आमकां खूब दुख्ख जाता, आयज ना जाल्लें. काल इन्सिडंट घडलो पळय, फॅमिलीचे कितें म्हणणें बीन आसा हाचेर? फॅमिलीचें म्हणणें तेणें तसो स्टेटमेंट करूंक ना, पण आमी ताका विचारलेलें की बाबा कितें जाल्लें अशें भुरग्याचें, बरें सिकनस बी कितें आसलें, तर तेणें सांगलां तशें कांयच नासलें, सारकें नॉर्मल आसलें, कांय सिकनस बी तशें कांय नासलें. कित्याक सकाळीं पासून मातशें लेट उठला ते, पण च्या बी पिलां, सगळें तेजें वेवस्थीत जाल्लें आसा. आनी ह्या दिसांनी घरा आसले, हॉलिडे आसले, म्हणटा ते घरात आसताले. सो तुम्ही आता म्हटलें पळय कन्स्ट्रक्शन सायट कुशीक चालू आसा, सो दार विंडो जेन्ना फॅमिलीन ताका स्पॉट केले तेन्ना दार विंडो कितें ओपन बीन घराचें आसलें? तशें सांगपाचें म्हणल्यार लॉक नासलें दाराक, फाटलें दार बंद आसलें, फुडली गेट ओपन आसली, फक्त लॉक नासलें, गेट बंद आसली. सो जे आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे तेंच्या पेरंट्सा कडल्यान फक्त गेटीक लॉक नासलें, पण फुडले जे कॅमेरा फुडल्यान घरा फुडल्यान आमी पळयतात तेंचे कॅमेरा आसा 2, तितून पुलीस जेन्ना काल येयले तेंच्यांनी सगळो फूल पळयल्लो आसा. तितून कांयच अशें कोण एंटर जाता तशें दिसना. ओके, येस, थँक्यू. इन्सिडेंट कितल्यांक घडलो काल? हो सादारण 4:00 घडलेलो आसा, कित्याक जेन्ना आवय तेजी घरा पळोवपाक येयली तेन्ना ते मृत अवस्थेंत तांकां मेळिल्ले आसा. सो तेजे पयलीं जाल्लो जावंक शकता असो अंदाज आसा. 17 वर्सां रिया म्हणून तेजे आमी सध्या इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. तेजे आमी PM बीएम केला आतां. PMन तेजे आतां तेजो कॉज ऑफ डेथ ताजें आमकां रिजर्व दवरला, पेंडींग CA विसरा एनालिसीस. आनी ते तुका आनी हिस्टोपॅथी रिपोर्ट आसा तेजे खातीर तेजे पेंडींग रिजर्व. बट आमच्या हितूनच्यान तेजे सगळें आमी पळयला, ऑल एंगल्सान आमी तेजी इन्क्वायरी केला, रातभर केला, फूल नायट तेजे केला. आनी तितून प्लस आमची फॉरेन्सीक टीम बी आमी थंय गेल्ले, एवरीथींग तेजे इच एंड एवरी एस्पेक्ट आमी चॅक केला. आनी ते भुरगे आशिल्ले ते न्हिदलेलेच आमकां थंय हें मेळ्ळें, मृत्यूक मेळ्ळें. आनी तितून आमी तेजे पंचनामा करून, इन्क्वेस्ट पंचनामा करून ती बॉडी मागीर PM धाडून जाता. तितून बॉडीचे तेजे कांय व्हडलेशें कांय एक्सटर्नल इंजरीज कांय ना, नो एनी अशें कांयच हें ना, अनयुज्युअल अशें कांय ना. सो हितून आतां पळोवपाक गेल्यार आमकां एक्झॅक्ट कॉज ऑफ डेथ आमकां तो रावचें पडटलें, की अजून कांय सांगूंक शकना. बट आमी आमची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. पण नॅचरल काय अननॅचरल? आज कांय सांगूंक शकना, की फूल आमकां सारको डॉक्टरांनी हे दिवना आमकां तेजो. बट अशें कांयच ताका पयलीं सीबीन कितें आशिल्लें कितें ना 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 कांय ना, अशें कांय ना. सर अशें म्हणटात की तिच्या आंगार जो पैजम आसलो तो नसलो त्या वेळार? ना तशें कांय ना. आतां घरान भुरगे नॉर्मली तुका कोण ना एकटे आसता तेन्ना ते तशें रावता न्ही, तशें कांय ना. फॅमिली मेंबर्सांचे डाऊट बी तसले? ना ना, फॅमिली मेंबर्सांचे कांय डाऊट घेना. बट आमी आमचे तपासण चालू आसा, आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू दवरल्या. आमी अजून कांय अशें क्लोज करूना, वी आर इन्व्हेस्टिगेटिंग चालू आसा. ऑल एंगल्स आमी पॉसिबिलिटी करता. पोंसुले उजगांवात सांडपाण्याचें उदक भरिल्ल्यान पिवपाच्या उदकाच्या बांयक दुशीताये पासून वांटोवपाचो उलो थळाव्या लोकांनी केला. आनी गरजेचें म्हणल्यार पंचायत आनी भलायकी प्राधिकरणांनी ताच्या कागाळीचेर बेगीन कारवाय करप आनी लागसरच्या बायांनी लिकलिकपी उक्त्या सुवातेर उदक भरिल्ले सांडपाणी रोखडेच सुदारपाचो निर्देश निवासी सोसायटी वेवस्थापनाक दिवचो असो उलो थळाव्यांनी मारला. थळाव्या सुरज गराडान सांगलें, हावजिंग सोसायटीचे सांडपाणी नल्लात घुशिल्ल्यान 3 बांयो आनी वाठारांतले तळे प्रदूशीत जाला आनी रेसिडेन्सीचे सांडपाणयाच्यो कागाळी आयल्यात. तांचो प्रश्न सोडूंक ना जाल्यार हेर 2 बांयो लेगीत प्रदूशीत जावपाचे आसात. हाचेर अधिकाऱ्यांनी बेगिनात पावलां उखलची अशें सुरज गराडान सांगलें. आणि हांगासर एक 3 बांयक प्रॉब्लेम जालो आसा. कारण कितें आसा, हांगासर एक सायडीन एक हावजींग कॉलनी आसा. त्या हावजींग कॉलनीचे पळय जे पळय हें आसा पळय सेवेज आसा पळय ती तेंच्यांनी कितें डायरेक्टली ओवरफ्लो जावन ती सद्या हितून गेली आसा,
व्हाळान गेल्ली आसा आनी अशें जालां तर इतलें जाल्यार तो व्हडलो एक पावंड कसो निर्माण जाल्लो आसा आनी थंयसर मॉस्किटो बिटो जावपाची खूब शक्यता आसा आनी अशें हेल्थाक असो प्रॉब्लेम जालो. त्याच बरोबर हे 3 बायो लागचेर आसल्यो तांकां इफेक्ट जातलो. इवन म्हाजी तेज्या पलता आनी एक 10 मिटराची म्हाजी आमची 2 बायां तांकांय इफेक्ट जावपाचो. आमी हेंच्या मार्फत पंचायतीक हें केलें, CC दिल्ली आसा, कॉपी दिल्ली आसा, प्लस हेल्थाकूय दिल्या. हेल्थाचे मनीस येवन तें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. इन्स्पेक्शन करून तांकां नोटीस इश्यू केल्ली विदीन 15 days तांच्यांनी तें रेक्टिफाय करचें म्हणून. हांव पंचायती कडेन आनी परत हेल्थ ऑफिसर परत तेंचे विदीन 15 days तेंची इन्क्वायरी करची बाबा तें काम जाला काय ना अथवा नाल्यार हो पावस येयले म्हणटले आनी सोडून दितले. आनी अशे बांय आसा पळय ते आमी सगळे म्हणटा ते टिकून दवरपाचो प्रयत्न करता. जवळ जवळ 1973 ह्यो हांगासर बांय आसा. कितें हेंच्यो 3 बांय आनी आमची तशीच एक 2 बांय आसा. जवळ जवळ 5 बांयो हांगासर इफेक्ट जावपाची शक्यता आसा आनी हेल्थाचे परिणाम जावपाचो. कारण तुमी सगळ्यांक खबरच आसा हांगा उदकाचो सामको चड इफेक्ट जाता. ताका लागून हांवें पंचायतींनी तेचेर एक्शन घेवचें अशें हांव तेंचे कडेन मागतां. गेली कितलींशींच वर्सां आमी हें उदक पितात. आतां अचकीत भलायकेचो प्रश्न उद्भवल्यान आमी भलायकी विभागाक कागाळी केल्या आनी तांच्यांनी तपासणी करून सॅम्पल व्हेला. हाचेर बेगिनांतले बेगीन कारवाय करून हो प्रश्न सोडोवचो अशी मागणी केल्या. कितलेशे दीस जाले आमकां उदक सामकें पाड जाल्लें आसा आनी ताजे खातीर आमकां हेल्थाचे सुद्दां इश्यू जावपाक लागल्या. म्हणून आमी पंचायतीक आनी PUA हेल्थ सेंटरान हें दिल्या, रिक्वेस्ट केल्या, कंप्लेन दिल्या की लागीं हांगा एक बिल्डींग आसा, तांचे जे वेस्ट वॉटर सांडपाणी म्हणटा तें आसा तें तांणी अनट्रिटेड तशेंच व्हाळान आमच्या फाटल्यान जें आसा लिकेज जाला सगळो. आनी ताजे खातीर आमची बांय आतां कितली आमी मोर दॅन 45 years आमी हांगा आसात जाल्यार सुद्दां बांयचें उदक पितालीं. आमची झाडां हें आसा, कितले माड बीड आसा, सगळें कितलीं वर्सांच जालीं आमकां म्हणजे कांयच प्रॉब्लेम जावना. आनी इतले सगळे अकस्मात जाल्ल्या कारणान तिकाय आतां त्रास जावपाक लागिल्ले आसा. तुमी पळयता तिजें वय पळयलें जाल्यार तिका बांयचें उदक पिवन म्हजो जीव आसा, संवय जाल्ली आसा. जाल्यार बांयचें उदक जाय, बांयचे शिवाय तुमची हांगा पोल्युटेड अशी हे जाल्या काय आनी खंय जाल्या बांय? हय, हांगा लागच्यो 2-4 जाणांच्यो ज्यो बांयो आसा त्यो सगळ्यांच्यो, कारण ते झिरपला उदक पोनांनी म्हणटा ते सगळ्यांचेच आमच्या लायनीन सगळ्यांच्यो बांयो पाड जाल्ल्यो आसा आनी सगळ्यांकूच तोच प्रॉब्लेम येता. कारण उदक जरी आमकां नळाचें जरी असलें कितें त्या टायमार येता. आनी हांवूय म्हणटा की सगळ्यांनी आमी सेल्फ सफिशियंट जावपाक जाय. आमच्यो आसा त्यो बांयो पाड करून कोता येवचें ना. कित्याक ज्या तरेन लोकसंख्या वाडटा किंवा लोक येत आसा, जितले जितले जलस्रोत्र आसात तितले आमी वाचोवपाक जाय. आशिल्ले पाड केले जाल्यार आमकांय बी उदका खातीर त्रायमाम जातले. म्हणटकच ते वाचोवपाक जाय अशें आमी म्हणटा. हेल्थाक कंप्लेन दिली, हेल्थय मेळिल्ले? हय, आमची कंप्लेन केल्ली आसा, तांच्यांनी येवन सॅम्पल व्हेला. म्हणटकच आमी तांकांय रिक्वेस्ट केला की बेगींतल्या बेगीन व्हडलो कांय प्रॉब्लेम ना, तांच्यांनी ते कितें जें आसा तें तांच्या अधिकारान कन्सल्ट करचें आनी बेगींतल्या बेगीन तें जालें काय आमकां मागीर उपसून घेवन आमचे बांयो आमकां वापरपाक मेळच्यो अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा. तांकां फ्लॅटान रावता पूण डेली इश्कोलान वचपा खातीर ते हांगा येता आनी वतना येदो व्हडलो हांडो भरून बांयचेच उदक भरता. मागीर बेगीन फ्लॅटांतल्या लोकांनी पळयलें आनी म्हणपाक लागली इतल्या दुदाचें तुमी करता कितें? मागीर तांणी सांगलें हें दूद न्ही, म्हज्या आईले बांयचें उदक. म्हापसा फिश मार्केट लागसर सांडपाणी गळती जाल्ल्यान भौशीक भलायकीचेर परिणाम जातलो हें निश्चित. हाचेर कोणाचेच लक्ष ना असो गंभीर आरोप केला. पावसा पयलीं हाचो सोक्षमोक्ष लावचो अशें मागलां. फाटले कितले दीस जाले आमी कागाळ भलायकी केंद्राक केल्ल्यान अधिकारी येवन तपासणी केल्ली पूण त्याच्या नंतर ताचेर कांयच कारवाय जाली ना. हाचेर दुबाव उक्तायला. तशेंच आमदार आनी हेर अधिकाऱ्यांचो फोग काडलो. आयकात. ते वयर तेंची हेजे आहा पळय चिकन बी कापतात ते आनी नुस्त्याची भीती सेवेज अक्षरशः भायर सरता. भायर सरून हांगा आतां आमी उबे रावले पळय ते अक्षरशः घाणी मारता आनी फाटल्यान तेंचे चेंबर आहा ते चेंबर बी सगळे भरोन वत्ता. तेज्या फुडल्यान लोक कांदे बटाटे बी विकतात. जे आमची म्हापश्याची बाजाराची दुर्दशा जाल्या पळय ती सांगूंक सोंपची ना. एक म्हाका दिसता खूब लेसन कसो जातलो तो, लेसना वयर जातले ते अशी परिस्थिती आहा म्हापश्याची. तितूंतल्या तितूर हांवें फाटल्या फावटी आमच्या एका कलिगान फ्रेंडान ती कंप्लेंट दिल्ली हेल्थान बी. ते हेल्थाचे मनीस बी येयल्ले हांगा आनी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें पण मागीर कितें जालें इन्स्पेक्शन कितें जालें ती म्हाका दिसता फायल खंय सांडल्या बी जाल्यार कोण जाणा ती अशी परिस्थिती जाल्या तेंची. तेका लागून हे आमचे हेल्थाचे डिपार्टमेंट आहा आनी कोण आहा लागतात पळय ते असले तांकां दिसना. आमचे बारीक कितें आहात न्ही बारीक लोकांचे जाल्यार रोखडे ते एक्शन घेवपाक येतात. हे जो व्हडलो बाजार
आख्खे हांगासलो लोक गांवचो लोक बाजारान येतात आनी ही घाण पडलेली आसा हे तांकां दिसना. म्हाका दिसता ते डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगासर केन्ना येयनान दिसता, बाजारानूय येयनान, म्हापशान येयना आसतले ते ऑफिसांच्यान भायल्या भायर वयता आसता अशें म्हणचें पडटा. फाटल्या फावटी अशीच तेंची म्युन्सिपाल्टीची क्वॉर्टर्स आहा पळय अलंकार थिएटरा कडेन सेम असो खूब तेंप जालो, तेन्ना अशीच तेंची थंयसर सेफ्टी व्हांवन वताली, तेन्ना आमी अशीच बायट दिली, तुमच्या माध्यमातून बायट दिल्ली ती. थंयसर मागीर आमी सांगिना बरोबर तेंच्यांनी रिएक्शन घेतल्या आनी हांगा हीच परिस्थिती आहा बाजारान. हे बाजारान पळय आतां आमी रावल्या म्हटल्यार कसली घाण येता पळय हांगासर. नाक बंद कशें कोण मेल्लो बी हाडीत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा जितो जावं शकता अशी परिस्थिती घाण आहा. म्हणजे हेचेर लक्ष ना. आतां अरे नाल्ल फोडू नाकात, नाल्ल जाल्यार म्हारग सद्या आतां लोक हांगा नाल्लाक वळवळटात, तुमी नाल्ल फोडटात, नाल्ल फोडून कितें करतात. हे आतां भर पावसान न्हू तुमी रस्तो बी करतात पळय, हे आनीक 2 म्हयन्यांनी पळयात ही परिस्थिती कितें जातली ती. आमकां कितें बेजीक आहा पळय बेजीक ते ओवरफ्लो जाता पळय तेजेर लक्ष दियात. आनी हांव हांगासलो कोण म्हापसाचो कोण इन्चार्ज आहा पळय इन्स्पेक्टर म्हण हांगासलो तेकाय सांगता हांव की ते पयलीं पळयात, कित्याक आमचे तुमी लोकांच्या घरांचे कितें आहा पळय तुमी रोखडेच येतात तांकां सील मारपाक बी. हे तुमकां दिसना. येदो व्हडलो बाजारांतले आख्खे बाजाराची घाणी नुस्त्याची हेजी चिकनाची बी थंय पळय तेवटेंतल्यान मुद्दम तुमकां दाखयता. ते पळय ते लोक हांगासर हे सेवेज भरल्या आनी भायर तेवटेन ते कांदे बटाटे विकतात. तीच घाण मूस बीस तेजेर बसतले आनी ते आमी लोक व्हरोन खातले. आनी मागीर कितें मागीर प्रेम करप कोण ते बरें न्ही हे बरें न्ही हेंची खरी चुकी. तेन्ना हांव तांकां रिक्वेस्ट करपाचें न्ही, हांकां डायरेक्ट वचून आतां न्ही गोलाक धरून भायर काडपाचें आनी दाखोवपाचें अशी परिस्थिती येयल्या. आमी खूब हेंच्या लोकांक मान्यता हात जोडून फायदो ना. प्रत्येक फावटी आमी तुमकां दाखोवंक जाय, तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखयतात. तुमी कित्याक बसल्यान तेन्ना हांव तांकां सांगता हे ताबडतोब कितें आतां पावसान ते आनीक सगळ्याक व्हांवून येतले. सद्याच पळय कितें जालां तर मुद्दम तुमी फोटो काडा दाखयता. हांवें वोदरे कानो पडलेलो सकयल तो उडयलो जाल्यार तो भितर गेलो सगळें उसाळ्ळें. म्हणजे अशी परिस्थिती आहा पळय हे तांकां दिसना. तेन्ना हांव हेल्थाच्या मनशांक सांगता तुमी येयात आनी थंय पळयात कितें जालां तें आनी तेजेर ताबडतोब कितें तें एक्शन घेयात. ऑल इंडिया केमिस्ट अँड ड्रगिस्ट असोसिएशनान आपयल्ल्या देशभरातल्या संपाक आयज गोंयांत 100% यशस्वी प्रतिसाद मेळ्ळो आनी देशभरांतल्यान खर तेंको मेळ्ळो. संघटनेचे अध्यक्ष अमित कामत हांणी संघटने सरकारा मुखार एक ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसीन आनी 2 मुखेल मागणी आसा अशें सांगून अधिकाऱ्यांक ती बेगोबेग मान्य करची अशें सांगलें. आनी हाचेर तोडगो काडपाचें उतर पियूष गोयल हांणी आश्वासन दिलां अशें अमित कामत हांणी सांगलें. सो आयचो स्ट्रायक आशिल्लो ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसीन हाज्या अगेन्स्ट ऑल इंडियान हो स्ट्रायक कॉल आउट केल्लो आनी आमच्या सगळ्या स्टेटींनी हो स्ट्रायक सामको सक्सेसफूल जाला. आमकां आज बाकीच्या स्टेटी कडल्यान फोन येवपाक लागले की तांच्याय स्टेटींनी सगळ्या सक्सेसफूल जाला आनी गोंयान सांगतले जाल्यार गोंयान हो स्ट्रायक सामको सक्सेसफूल जालो. मेजर कॉर्पोरेट्स जे आमचे गोंयान आशिल्ले तांणी आमकां कंप्लीट तेंको दिवन हो स्ट्रायक सक्सेसफूल केलो. हो स्ट्रायक आशिल्लो अगेन्स्ट ऑनलायन सेल. सो वी हॅव रिकॉल्ड JSR 817 एंड JSR 220. JSR 817 म्हणटा तें ऑनलायन तांणी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा तो अजून कायदो जाल्लो ना. दॅट नोटिफिकेशन इज ओनली अगेन्स्ट इट इज ओपन फॉर पब्लीक रिव्यू आनी स्टेक होल्डर्स रिव्यू. तो अजून कायदो जाल्लो ना. तशेंच JSR 220 म्हणटा तें डोर डिलिव्हरी दिवपाचें. कोविडा टायमार सरकारान एक हें दिल्लें मुदत दिल्ली की तुमी डोर डिलिव्हरी दिवपाक शकता मेडिसीन. ती कोविडा वेळार केल्लें. ताचे नंतर आमचे ऑल इंडियान कितलें सांगलें की ते कॉल आउट करा. आतां तें सिच्युएशन ना. आतां सगळें बरें जाल्लें आसा. सो ते 220 तुमी रिकॉल करा. तें अजून सरकारान करूना आनी ताजोच गैरफायदो घेवन हे इल्लिगल ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसीन चल्ला. So our demand was to recall these 2 JSR 817 and 220. Also आता हे ऑनलायन डिस्काउंट म्हणून जे दितात आमकां जेन्ना आमची फार्मासी आसतात आमचे मेडिकल स्टोर आसात आमकां प्रायस सगळो गव्हर्मेंट डिसायड करता. DPCO आनी NPPA हे 2 गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो बॉडी आसात ते आमकां प्रायस डिसायड करतात की आमकां होलसेलराक कितले मार्जीन रिटेलराक कितले मार्जीन. पूण होच हे ऑनलायन लागना. तांकां जाय तशे कंपनी कडेन वचून जाय तशें डील करपाक मेळटा.
सो इट इज नॉट लेवल प्लेइंग फील्ड. सो आमी आमचे गव्हर्मेंटा कडेन मागिल्लें की आयदर तुमी तांकांय DPCO NPPA लायात और आमकांय काडात. सो वी कॅन ऑल्सो गो, कित्याक वी आर अ बॉडी ऑफ 12,40,000 chemists. So we are much bigger body than any of the online players today. So जर तांकां तशें दिवपा आसा आमकांय लेवल प्लेइंग फील्ड करात. We can give similar discount to the customers, but today it is not possible for us. आणि हे 3 डिमांड घेवन आयज आमी हो टोकन 1 डे स्ट्रायक केल्लो. आणि म्हाका जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे हो आज गोंयांत तर हिट जालाच, ऑल इंडिया हो स्ट्रायक सामको बरो हिट जाल्लो आसा. सरकारा कडल्यान कितें रिस्पॉन्स येयला जावं तुमी स्ट्रायक केलो म्हणून? सो हय, आतां हें गोवा सरकारा कडेन कांयच ना, दीस इज ऑल नॅशनल. सो आमकां पयर 2 दीस पयलीं पियुष गोयला बरोबर आमचे ऑल इंडियाचे पदाधिकारी आसात, तांणी बैठक घेतिल्ली आनी तांकां पियुष गोयलान आश्वासन दिल्लें की आपूण मुखार ते पावयता. आनी आज अजून पर्यंत सरकारा कडल्यान कितें आयिल्लें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळूं ना, बट आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की हो सक्सेस जाल्ल्यान हाजेर डेफिनेटली कितें तरी उलोवणी जातली आतां सरकारा कडेन म्हणून. मोबोर कावेलोसी दर्यादेगे वयल्या नियंत्रण विभागाचे उल्लंघन आणि पर्यावरणीय लुकसाण जाल्ल्यान हुस्को उक्तायला. कार्यकर्त्यांनी थंयच्या रहिवाशांनी बेगोबेग सरकारी हस्तक्षेपाची मागणी केल्या. पर्यावरणाची राखण आणि CRZाक नेमाक खर पाळो दिवपाचो उलो थंयच्या रहिवाशांनी अधिकाऱ्यांक केला. मालकाच्या खाजगी जाग्यांसून गेले 35 वर्सां हो रस्तो गांवचे तशेंच पर्यटक वापरताले आनी ताका केन्नाच आडूंक नाशिल्ले. पूण त्या मालकाचे दुसरे मॅनेजमेंट आयिल्ल्यान तांच्यांनी गार्ड दवरिलो आनी ताका तो विचारपाक लागिल्ल्यान लोकांनी कागाळी केल्यो. सरपंचान चवकशी केल्ल्यान खरें कितें तें उजवाडाक आयलें. आयकात. आनी त्या शेकांतून तें कितें जालें, एक बरें आमचो बीच वेडिंग वेन्यू आहा थिंगा कॉल्ड ग्रँड जीजी, आनी तो इतले लास्ट 35 इयर्स थिंगा चलतालो, म्हणजे एक्सेस आहलें. इज अ प्रायवेट एक्सेस, बट ते सगळ्यांक सोडटाले. आतां कितें जालां, दॅट थिंग चेंज इन मॅनेजमेंट. सो तेमकां मॅनेजमेंट गांव थिंगा एक सेक्युरिटी घातलो आनी सेक्युरिटी मागीर तांकां भितर वयता भायर वयता विचारपाक लागलो. सो तेमी म्हाका लॅटर केली आनी म्हाका विचारपाक लागले हिंगा कितें आहा, म्हाका म्हणून खबर ना. बट हांवें ओनराक विचारलें तेन्ना सांगलें तेमी वेडिंग वेन्यू हॅव टायड अप विथ समबडी, सो दे हॅव अ न्यू मॅनेजमेंट. So finally तेमी म्हाका letter केली saying that the property has been accessed for last 35 years to all our shacks. This property serves as the road access to all the villagers to go to the beach from the main road near Mawar Beach Resort. Ever since Grand Gigi was given permission to operate since 2005. With the change of management, there is a fear and apprehension that this access will be denied to us and the general people, making it difficult for us to run our businesses on the beach and thereby threatening very livelihood. Hence, it is our honest request that you intervene and seek assurance from the property owners to maintain this access for the villagers and more specifically for the village tourism stakeholders. So now we will see what is there. We will sit down, we will discuss. Whatever said, it is not an intention to violate anything. Of course, definitely there is not permission taken to that. But तेम कितें जालें, तांकां वचपाक वेळ करून दी. पूण तें बरें दिसपाक लागून तेमी केल्लें तें आयज तांकां हें जालें. सो नाव लेट अस सी. सिवरेज इशू काय ना. सिवरेज इशू सी पायप घायलाय न्हू, दॅट इज रॉंग. पायप घायले म्हणटरीची म्हाका तरी पयलीं कळलेलें न्हू. आय वूड हॅव टोल्ड टेक आउट अ पायप बिकॉज आमी उलोवंक न्हय कितें उलयलें. तांकां वचपाक एक वाट दी, तांकां काबार. कित्याक वेडिंगा मदीं चलपा जायना. वेडिंग चलता, शेक आपणें सामान घेवन येता सायडींच्यान, ना म्हण ट्युरिस्ट एरियर वयताय ते पोत्तून येताय. वेन दे गो ऑन द बीच, ऑल कावेलोसी वी हॅव अराउंड 300 people who are staying from month of October till March, and they are all staying in the village apartment. लोकां बरें रावताय. सो तांकां ते वयता आसतना बरें भोगलेर पडटा. सो दीस इज द रिजन. सो देर इज now we have told them first take out everything, restore it back everything which they have agreed. I think we have to come to a solution in a nice way, and there is no intention, but only thing there was a communication and there was a misunderstanding between the shack owners and the owner, because तो म्हणटा आपण ते पेवर्स एक लागून म्हणजे सिमेंट कितें घालें पेवर्स पावसा वयतले न्हू ते, सो ताका लागून. सो लेट अस सी नाव. आतां एग्री जालो पायप काडपाक. पायप काडपाक एग्री जालो, सगळे काडपाक एग्री जालो. बिकॉज वॉट हॅपन, आमी त्या वतान वचना, आमकां खबर ना. इट वॉज अ क्लोज वेन्यू नो, इट इज अ प्रायवेट थिंग वेर वी गो. इफ वी केम टू नो बिफोर वी हॅव डन इट. आतां तेंचे कितें जालें एकू तेमी ते पावस येतलो म्हण ते मातशें पेवर्स घालपाक बेगीन केला. सो दॅट दे एग्री टू टेक आउट एवरीथींग
and we will make sure that as a Sarpanch, I am not saying that I am not running away by duty. आमच्या लोकांकय बरं पडटा, सगळ्यांक बरं पडटा, but has to go everything by the law and everything should be taken with a proper documentation. So तेंचे ते गुड विल गेल्ले, आमी तेंका फेलिसिटेट केले, बाबा तूं भिनाका ते तुका एक्सेस दितले. तेमगेले इतले मुखार पाडून आमकां खबर ना, but anyway, nevertheless, we are here to make sure that we have to have balance between the environment and tourism. So this is my explanation. CRZ ही केल्ली कित्याक तर बारीक लोकांक तांचो धंदो पर्यावरण राखपाक आनी ताचो फायदो कोण घेता? भायले दिल्लीवाले मोठे मोठे हॉटेलवाले हाचेर खात्याचें लक्ष ना. तशेंच गोवा पोल्युशन बोर्डाचे दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंयांत हॉटेल्स बेकायदेशीर सिवरेज डंप करून न्हंयत सोडटात. हाची घाण दर्यांत वचपी नुस्तेकार सोंसतात. हाचे कागाळी करून लेगीत कोण दखल घेयनात. प्रशासन कॉलॅप्स जाला असो आरोप ओलांसिओ सिमर्सान केला. आयज कितें जालां न्ही, CRZ डिपार्टमेंट आनी गोवा पोल्युशन बोर्ड हे डॉर्मंट डिपार्टमेंट जालेले आसा. कित्याक जेन्ना सुवेज रॉ सुवेज इफ यू सी आख्खे सावथान आनी नॉर्थान हे मेजॉरिटी ऑफ द हॉटेल्स पळय आहा ते सुवेज डंप करता. इवन यू सी आमची कजिनोज पळय आहा मांदोवीन, ते आख्खे सुवेज डंप करता ते न्हंयेन. आनी आमचे फिशरमॅन जेन्ना भायर वयता रातचे तेन्ना तांकां वास येता, सगळें येता, पूण डिपार्टमेंट इज टर्निंग ब्लायंड आयज. पूण हेजेर सिद्ध जाता की डिपार्टमेंट इज कॉलेप्स्ड. आतां कितें जाता, CRZ आयिल्लो बारीक लोकांक घरां धंदो पर्यावरण राखपाक, पूण तो CRZ आतां बारीक लोकांचेर एगेन्स्ट आसा. फिशरमॅन, रेंदेर, जे बारीक लोक कोस्टल कम्युनिटीज आसा तेंचेर एगेन्स्ट आसा. आनी जे हॉटेलवाले पळय येता, हे दिल्लीच्यान जे येता तांकां ताबडतोब तांकां CRZ कांय लागीनासतना ते कितेंय बांदता, रिटेनिंग वॉल बांदता, एक्सेस ट्रेडिशनल एक्सेसा ब्लॉक करता, पाथवे बांदता, रुमां बांदता, हॉटेलां बांदता, सगळें बांदता, पूण तिंगा CRZ लागना. पूण जेन्ना आमी रेनोवेशनाक वयता तेन्ना ताबडतोब CRZ नोटीस येता. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता हे एडमिनिस्ट्रेशन पळय आहा हे कॉलॅप्स जाल्लें आसा. आनी सुवेज पळय आहा, रॉ सुवेज, मेजॉरिटी ऑफ द हॉटेल्स डंप सुवेज इंटू द सी ऑर इंटू द रिवर. म्हाका दिसता गोवा पोल्युशन बोर्ड जी न्हिदलेली आसा ती उठची पडटली. बिकॉज आमकां पळय तिसऱ्यो शिणाण्यो मेवताल्यो ते आयज मेवना, ते दिश्टी पडना. इट इज प्रायमरली बिकॉज ऑफ दिस इज वन ऑफ द मेन रिजन. सो आय अपील द गोवा पोल्युशन बोर्ड विच इज देअर टू प्रोटेक्ट दी एनवायरमेंट अँड पोल्युशन. यू आर एक्टिंग लायक एजंट्स ऑफ दीस पीपल. मातशें तुमी लक्ष घेवचें आनी स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन जावचें म्हणून मागता. 20 मे 2024 दिसा बिरेस्तारा ग्रँड हयात बांबोळी गोयच्या कन्व्हेन्शन हॉलात मॉन्सून हंगामात गोयचो प्रचार करपा विशीं पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांची हितधारक बसका घडवून हाडली. भागधारकां मदीं संवाद साधल्या उपरांत मंत्री प्रसार माध्यमांक संबोधीत करतना सांगले की बसका जाली तातूंत सगळे उद्योगपती तशेंच हॉटेलवाले आनी पर्यटन खातें हांच्या मार्गदर्शना द्वारे हे मॉन्सून हंगाम ट्युरिस्ट कशा तरेन पर्यटकांक बऱ्यो पॅकेजी दिवप हाचेर उलोवप जालें. तशेंच सेंट्रल स्किमी आशिल्ल्यान आमची संस्कृती वाडोवपाचेर भर दिवपाक मेळटा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे पत्रकारां कडेन उलयतना सांगले. As well to conduct such activities for them. On the front of MICE again, team building is an offering which is being offered across the state of Goa through various kinds of experiences that are already present, and we are happy to present those to whoever comes in with their queries to the state of Goa. We are also planning a very unique one-off festival for the monsoon season over here in Goa. It's going to be a monsoon festival which will be happening right out in the open, and we have already put forward the proposal to the Department of Tourism. We expect their support and support of likewise stakeholders who will be able to come across and help us out at this monsoon festival, which will be a big attraction to tourists to come in during this particular season. Taking a step a little further, post-monsoon already, events, weddings, exhibitions are having a large number of queries that are pouring into the state. Many of us are extremely busy right now answering queries for that particular season. So we look forward to a very positive outgrowth for the state of Goa. The season starting with the monsoon and going forward as well. What we are looking at is having a specific site and page which will have Goa state specific
exclusive monsoon packages and events where we work with the local vendors and to have the things like rafting and which you'll only see during the season, during the monsoon season, which is not available any other time of the year, listed and can be booked directly, and promoting Goa through social media with these activities, Instagram, Facebook, Reels, targeting Gen Z, the later millennials target crowd as well. And also bundling these activities with packages and stays, so even families who want to come down and stay at a hotel, take the advantage of having a day or two here and there, long weekends during the season coming up, can also avail of these packages as such. We are also promoting religious and cultural tourism as well as experiential and sensitization programs. So our focus will be not only on the star categories but also the budget, the interiors and different experiences that Goa can offer in this period where we have a lot of rain, a lot of green, and make it a beautiful experience for travelers coming into Goa. So he also has a 56-inch chest, as you can see, and he makes sure that we are all bought and we have long 8-hour meetings at the end of which proactive decisions are taken for the benefit of tourism in the state. So once again I thank him for his proactive approach. We will be running this campaign for the 4 months going into the monsoon season, and the industry is thankful to him for taking his time and having this interactive session. Last year आम्ही अशात केलें की we needed to get the things right, and when we expected a dip in certain numbers, we spoke about how we can curate monsoon tourism, and that's how the monsoon tourism whole thing, the industry came with the idea. Whatever support the government needed to give, we gave it, and I think the industry did well in the last year. The numbers grew up internationally and domestic numbers went up, and the overall scenario year to year, if we see, has been a growth factor in the numbers as far as domestic numbers are concerned and international numbers are concerned. As we move from volume to value based, it is very important for us as a government also to keep changing our thought process. With the help of our Prime Minister and the central government, we have been able to invest a lot in terms of central projects under Swadesh Darshan, under challenge based schemes, many schemes which is coming in and which will be able to promote cultural tourism, spiritual tourism, rural circuits, coastal circuits in different forms, curating new thoughts for the tourists who would want to explore more. The thought process is continuously changing. The Gen Z, the Gen Alpha, the groups carrying nostalgic moments of Goa, wanting to come back and do a Zindagi Na Milagi Dobara. So many people moving and curated. But end of the day, government of Goa is only a facilitator. As a tourism minister working with our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, all we can do is facilitate and ensure and endorse and understand the problems of the industry and move them ahead. And ek म्हणले as one team, the government with the industry as one team has been moving, taking steps ahead. Where we understand their concerns. When the international charters were having certain concerns that the industry put across, ki tanka airline incentives are more. And with the help of the Chief Minister, we introduced the airline incentive. That eased out a lot of part for them to promote more sectors, more numbers of charter operators to come in. A small example. And year to year, then again the thought was the next 6 months, Jan to March, the first quarter, everybody is sold out. April to June, each one starts preparing. And then for the next 6 months, it's quite challenging in terms of how you need to move the monsoons, how you need to move the things. And here, we need collaboration. Goya ek bar hai. Nobody is I, it's we. And that's why I think the Goa model works much differently in terms of everybody talking together. Today the airline partners, the hotel partners, the experiential tour operators, the OTAs, everybody is coming together, including the airport authority, to ensure the monsoon sells well as a package. And अशें जेन्ना जाता तेन्ना tourism flourish जाता. आदलो मंत्री मिकी पाशेकोन केतन भाटीकाराच्या दुबावीत मरणाचो पुराय चौकशी करपाची अशी मागणी केल्या. सरकाराक हे घटणुके फाटले खरे कारण स्पष्ट करचे असो उलो मारला. रामनगर पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल करून चौकशीत सहकार्य करचे अशें गोंय पुलिसांक आवाहन केलां अशें पाचेकोन सांगले. My lips are sealed. This is like suspicious, no?
माय लिप्स आर सील्ड म्हणून एक मेसेज वेगळे भाशे वयता. दे माय बी सम हायकोर्टाच्यो कितें डॉक्टरांक पोस्टमॉर्टम करता सस्पिशियस असो अननॅचरल डेथाक हायकोर्टाक कितें रिस्ट्रिक्शन कडेन आसत. पूण तें सांगपा बाबा हो आमी रिपोर्ट आतां रिपोर्टान सांगपा जातालें बाबा आमी हो रिपोर्ट आतां भायर काडूंक जायना मागीर सांगता कितें आहा तें. इवन इफ इट्स नॉट बिकॉज इफ इज नॅचरल डेथ जाल्यार कोणें सांगतालो पूण अननॅचरल डेथ. आनी जेन्ना डॉक्टर जो पोस्टमॉर्टम करता सांगता माय लिप्स आर सील्ड म्हणून सो थिंगा सस्पिशियस जाता. आनी तो सस्पिशियस आख्खे गोंयभर ही मॅसेज पावली बाबा ही हो नॅचरल डेथ न्हू, हो सरपाक थंय कोण दिवाळ्यान घास मारला हिंगा आनी कितें आहा. सो आनी कितें आहा जाल्यार लोकांचे दर गोंयभर आतां लोक उलयतात जाल्यार म्हाका दिसता हिंगा स्टँड क्लियर जावपा जाय एज अ पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट भायर पावपाचो. आनीक हांवें कंप्लेन करता आसतना क्लियर हांवें डिटेल घालून केला 4 पेजीर कंप्लेन केला. हेजेर सायंटिफीक सारकें डिटेल इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय. कित्याक जो कॉल डिटेल हुंच कॉल फोन यूज केले तेका 2 फोन आसलेले. इट वॉज सरप्रायझींग टू मी. तो आपल्याक युरिनरी जाता म्हूण भायर सरता गाडयेंतलो आनी फोन काडटा फोन पडटा आनी हांव सोजमोना म्हाका हांवूय कन्विन्स जायना. इट वॉज सरप्रायझींग. जो मनीस युरिनरी करता थिंगा फोन पडटा काडका उगोत ताका दुसरो फोन आहा सोदपा जाता लायट पेटोवन तो फोन मुतां पडलो मुतीत थिंगा मुतांतू काडलो दोड दाखोवन सोदतालो आनी ते दिवाळे तो सोरोप आशिल्लो तो तेजेर मुतिलो ताका दूख जाली. सो सस्पिशियस सगलें. पूण हिंगा एक मनीस सांगता आनी आख्खो गोंयभर लोक आयकता हें जाल्यार हांव बिलीव जायना. सो मुखेलो आयज ही मॅसेज तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराची टिका जाता ह्या विशयाचेर. कोण म्हणटाय जी बाय इलेक्शन जालो जाल्यार BJP कॅन्डिडेट पेडे जावपाचो. आनीक कोण म्हणटाय जे सुप्रीम कोर्टान पेटिशन घालो ते चॅलेंज केलो तेजो निकाल येवपाचो फेवराक आनी परत इलेक्शन जावपाची. आनीक बाब लेट केतन बाटेकार जिखपाचो आनी त्या पासत ताका कितें जाल्यार केला ताका मारला. सो जायत्यो खबरो जाताय. सो गोवोरमेंटानूय हितून म्हाका दिसता आपल्याक स्टँड क्लियर करपाक गरज आहा. तेगे होम डिपार्टमेंटाक सारकी चवकश करपाक गरज आहा पॉयंट टू पॉयंट. आनीक टावराचे ते लोकेशन तो खूंय गेलो दांडेली खूंय गेलो हुंच घरां भितर चलो खूंय पावलो आनी हुंच कडेन ते घास मारलो. आनी ती एक डिटेल म्हाका दिसता ही आवट करपाक गोंया आख्खे पोरजेक पावपाक गरज आहा. कित्याक गोंयभर लोक चिंतू पडलो आहा. आनीक ह्या स्वर्गीय केतन भाटेकाराचेर हांव म्हाका दिसता कॉम्प्रोमायज करचें म्हूण. आयज थोडे लोक हांव सांगना ते कोण ते थोडे पॉलिटिकल लिडर्स आहाय पॉलिटिकल पार्टी लिडर्स आहाय थोडे मनीस आहाय ते आज कसल्या इश्यू बारीक इश्यूचे भायर सरताय आनी इश्यू करताय प्रोटेस्ट करताय. पूण हेचेर कोणेंय एकलोय उलयलो ना सिरियस म्हूण ते घेवन ना म्हूण काँग्रेसाचो बाबा हो काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट आशिल्लो काँग्रेसाचो कोण उलयलो ना तेजेर त्या इश्यूचेर सिरियसली घेवन बाबा हेचेर चवकशी जावपा जाय. आख्खे गोंयभर उलयताय लोक. सो हेचेर म्हाका दिसता लोकांच्या बारीक समाजान लोक रस्त्यार खूंय बसून गजाल करता टायम हाते दोना बाबा हो केतन भाटेकार मेलो मारलो सरपंच घास मारलो कोण म्हणटा ताका कोण BJPन उडयलो BJP पेटी जावपा आसलोले म्हूण ते पार्टी पासून तो इलेक्शनाक बसलो जाल्यार तो जिखपाचो BJP पेटी जाताले. सो म्हाका दिसता सगळे हें सगळें वातावरण क्लियर करतलो. ह्या सरकारान ह्या रुलींग आहा तेणी हें क्लियर करपाक गरज आहा. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा WhatsApp करात 9637969244 ह्या नंबरार.
त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम. देव बरें करूं.